आज बरें दिसता की गेले कितली वर्सां आमी 40-50 वर्सां आमच्या घरान निवडून येता, पूण सरपंच हे पदाक कोणूच पावंक ना आनी म्हाज्या वाड्यारूय पावंक ना. आयज आमच्या दशरथ बिचोलकारान आयज म्हाका आनी मेंबरान एक प्लॅटफॉर्म दिले, एक चान्स दिलो की सरपंच जावपाक. आनी किरण भाईच्या हाता खाली खुबशे बरें दिसता की सरपंच जालो म्हणून. जे आयज म्हाका फुडली कामां जी करूंक जाय ते म्हाका दशरथ बिचोलकारा कडसून हांव गेले 8 वर्सां तेज्या वांगडा काम केलां. आनी बरें दिसता की म्हाका तेणी चान्स दिलो 2.5 वर्सां सरपंचान. तेणी म्हाका चान्स दिलो की तूं फुडलीं कामां आहा ती योग्य तरेन व्हरतलो म्हणून. आनी आतां सुद्दां फुडें कामां जी आहा ती दशरथ बिचोलकाराक घेवन फुडें तेच्या हाती खाला शिकलां आनी ती फुडें घेवन कामां वयतलो. जी पेंडींग जी कामां आहा अशी खुबशीं कामां तेंच्यांनी केल्लेलीं आहा आनी उरलेलीं कामां आहा ती फॉलो करतलो, घेवन फुडें वयतलो. कित्याक तेणी म्हाका शिकयलां इंजिनियरां कडेन वचून, जेई कडेन वचून कशी कितें कामां करपाची आनी फुडें कशी घेवन वयपाची. आनी लोकांचें हें कितें आहा की जितलीं कामां आहा ती घेवन फुडें वयतलो. झेडपी आहा आमचे बरोबर सपोर्टाक, तेका घेवन फुडें वयतलो. तशेंच हांव म्हाजे हे ग्रेट हे सगळे म्हाजी फॅमिली आनी म्हाज्या वाड्याकारांक दिता, कित्याक आयज तेंच्यांनी निवडून दिलो म्हणून आयज सरपंच जावंक पावलो. आयज आमचो परेश देवोन रितेश वारकणकराक तेणे एक चान्स दिलो सरपंच जावपाक. आनी हांव अभिनंदन म्हणटा रितेश वारकणकराचे, तशेंच तेंचे बाकीचे सगळे मेंबरांचे जे तेका सपोर्ट करून आयज इलेक्ट करून हाडला त्या बद्दल. आनी तशेंच पंचायत आनी झेडपी म्हणून जी कामां जी कितें फुडें व्हरपाक जाय ते तेंच्या सहकारान आनी म्हाज्या हेतून आमी फुडें व्हरतली आनी लोकांची कामांय करून दितली. उदरगतीचो काळ येयल्लो आहा, नाल्यार फाटली 25-30 वर्सां पंचायत ही जी आसली ही अंधारा खाली आसली. हांगासर कसलोच डेव्हलपमेंट नासलो. आयज जर तुमी वाड्या वाड्या गणकणी वचून पळयशात जाल्यार पंचायतीच्या अंडर खुबसो डेव्हलपमेंट जाल्लो आहा. एक अपेक्षा बाळगीत आयज रितेश जाल्लो आहा सरपंच. रितेशा कडसून म्हजी एक अपेक्षा आहा, ज्यो थोड्योश्यो वयल्या वाठाराक इलिगलिटीज आहा, जे स्क्रॅप आहा, हे लायटीच्या व्हडल्यो ज्यो लायनी गेल्ल्यो आहा 11 kV आनी प्लस ज्यो तेंच्या सकयल जे थोडेशे स्क्रॅप अड्डे आहा किंवा बाकीचे आहा इलिगल आहा, हेंचेर तेणेन एक्शन घेवचें. कित्याक कोलवाळकारांक जाय स्क्रॅप फ्री कोलवाळे हे जाल्ले आहा. तशेंच कांय आस्थापना, कांय व्हडल्या मनशांची VIP मनशांची ऑफिसां जी आहा इलिगल आहा, हेजेरूय तेणें एक्शन घेवची. कंप्लेंट जाय आमी दिता, आमी ऑलरेडी म्हाका दिसता कंप्लेंट एक दिल्ली आहा. बेगींतल्या बेगीन हेजेर एक्शन घेवचें, जेणे करून कोलवाळचे जे सामान्य नागरीक आहा, ह्या गांवांत रावपी नागरीक आहा, हेंकां एक बरो रिलीफ मेळटलो. येणाऱ्या काळान पंचायत फंड आसूं, झेडपी फंड आसूं, हितूनसून जी कोलवाळे भागान कामां जी घडोवन हाडपाक जाय, ही पंचायत आसतली, रितेश आसतलो किंवा कविता कांदोळकर आसतली, झेडपी आसतली, हेंच्या मार्फत आमी एश्युरन्स दिता कोलवाळच्या लोकांक, तुमी जी कामां दाखयतात ती आमी संपूर्ण करून दितले. आमचे हे पॅनल आहा, बॉडी आहा, ही सगळे करून दितले. हांव 2.5 वर्सां कोलवा पंचायतीचो सरपंच आसलो. म्हाजे तशें 3 टर्म जाल्ले. हांव दुसऱ्या फावट सरपंच जाल्लो आनी म्हाका दिसता जे म्हाज्या टर्मान जी पयलींच केन्ना अशी कामां घडोवंक नायतली आमी कामां करून दिल्लीं आहा लोकांक. आनी हांव आशा बाळगीता आयज रितेश सरपंच जाला, जी कामां पेंडींग आसात ही तो सगळी पूर्ण करतलो. आनी रितेशूय म्हणून गेला तेज्या आंगान जे गूण आसात न्हू, होय 2 फावटी निवडून येयल्लो, हा एकदां न्हू 2 फावटी. म्हणजे तेजे लोकांची तेजेर अपेक्षा खूब आसा की हो म्हाज्या पेक्षा बरें काम करतलो आनी लोकां पर्यंत पावयतलो.